बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. किर्तन 112 पयली वळ, Psalm 112 verse 1. जो मनीस सर्वेस्पराक भियोवन चलता, ताचे आदेश संतोसान पाळता, तो मनीस भागी. मुगाळ भाव भयणो, आज आमी भाग्यवंत लॉरेस एक दियाकोन आनी मार्तीर सुर्विला पवित्र सभेंत भोव वर्तो प्रभाव घाल्लो एकलो मार्तीर रक्त साक्षी भगवान लॉरेस जावन आसा. ताका आमी मान करता आसतना आजाचे सुवें मेळोवन सर्गी दळभरां सुवें आनी संगता मेळिल्ली आमी सर्वां सुम्याक दिमी घाल आराधन करया, नमान करया. गावया आमी गीत आराधन तुका बापा क्रिस्ता पवित्र आत्म्या आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमच्या सुम्या आमच्या रचणाराक पसणाराक सांबाळणाराक देवा बापाक आमी आराधन करया, नमान करया. मोगान तुवें संवसार रचलोय, सुंदर तो केलोय, मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पळय जेसू आमचो समी चडवंदा मनीस जावन आयिल्लो, आमचे खातीर जीव दिल्लो. भगवान लॉरेसा बरी आपणाक त्याग केल्लो, साक्रिफायस भेटयलो, आमकां चडवण ताणें सोडून दिलें. त्या सुम्याक आमच्या चडवंदराक आमी मान करया, आराधन करया. मनीसावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलो, खुर्सार मरून सोडवून करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आमच्या आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. बापा आनी पुता स्वयं पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करया. बापा आनी पुता तावन निबजून सतो आत्मो तांचो मोग तो जावन आसा. त्या कुरपे दाताराक आज आमचेर ताणें वचच्या कुरपे खातीर ताका आराधन करया, मान करया, नमान करया. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा, कुरपेचो पावस आमचेर शेणाव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक. आमचे दोनी हात आमी उबारून आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आत्म्या. आत्म्या आराधन तुका त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्त आराधन तुका पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा ओवरत्या आनी सर पदवेधरा सर मानवगळा आराधन पावसल्ल्या आज तुका आमी वंदिता आराधन करता मान करता तो आमचो देव देवा सदैव राय सदाय आमचो वैज आमचो वैज कृपे दाता तुका जावं आराधन तुका जावं मान महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कोरिंथकरांचें दुसरें पत्र अवस्वर 9 सवितावन 9 वळ. देवाचें उतर आमकां आयज आयकूंक मेळटा. आज आमच्या भगिवंत लॉरेसाक दियाकोन आनी मार्तिराक मान करतना भोव अपुरबायेचें उतर कोरिंथकरांचें दुसरें पत्र अवस्वर 9 सवी वळ तान मुखार आमकां वाचूंक मेळचें. आमी म्हणया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा इतलें मतींत वरा इतलें मतींत वरा जो कोण थोडेंच ओमता तो थोडेंच लुंवता जो कोण दराळ ओमता तो दराळ लुंवता. हर एकलो आपणे काळजान निर्णय केल्ले बरी रडोन म्हणले बरी न्हय सुरसुरे करणी न्हय कित्याक हास्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो हास्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. एगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. देव आमकां म्हणटा आसत्या तोंडान आमी दिवचें. आमच्या काळजांत आमी निर्णय केल्ले प्रकार रडनासतना वा सुरसूर नासतना पुरपूर नासतना आमी दिवचें. आज आमी आराधन करता आसतना आज आमी मान करता आसतना सम्याक संतोशान आनंदान सगळ्या काळजान मनान ताका आराधन करी जाय. सगळ्या काळजान मनान ताची स्तुती करी जाय. कित्याक आमी कितली स्तुती केल्यार उणींच जावन आसा. आमचे थंय उदंड मापान आपली सकत चलोवचो आमचो देव आपली देणी आसाशी करचो आपली कृपा ओतुल्लो तो देव भगवान लॉरेसाक दिल्ली तीच कृपा. हसत्या तोंडान ताणें आपले जीव दिलो. कायलीर ताका भाजलें तरी तो हांसून हांसून सुम्याक एक मार्तीर सुम्याच्या रासा खातीर पवीस सभे खातीर तो मार्तीर जालो रक्त साक्षी जालो. ताका आज आमी ह्या घडये देवाक हरगां दिवया. तरी एक देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया म्हणया अर्गां तुका सुम्यांचेसू होगळाप तुका सुम्यांचेसू स्तुती तुका सुम्यांचेसू वंदन तुका सुम्यांचेसू सुम्यांचेसू आमचे थंय उदंड मापान सर देणी आशासी केल्लो आमकां हर एका दिसा हर एका वेळा तुज्या कृपेन तुज्या देण्यांनी भरलेलो आज म्हणसर आमचे थंय विश्वासी जाल्लो तुजो मोग तुजी दया विश्वासीपण आमचे थंय परगड केल्लो तूं जावन आसाय. तुज्या मोगाक तुजे काकुळतीक तुवें केल्लो एका उपकारांक कृपे देण्याक तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी नावाडटा. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आमच्या शक्तेन हास्या तोंडान संतोषान आनंदान तुजी स्तुती करता. Hallelujah, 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 hallelujah. आमी गीत गावया H25 page 84 संतोसान बापाक पुता पवित्र आत्म्याक आमी स्तुती करया ताळयो पेटोवन. दैव बाप करसिया अर्घांताक पाठोवया, होगळिताची उसर्या स्तुती ताची करूया, होगळिताची उसर्या स्तुती ताची करूया. देव बाप करसिया अर्घांताक पाठोवया, देव बाप करसिया अर्घांताक पाठोवया, होगळिताची उसर्या स्तुती ताची करूया, होगळिताची उसर्या स्तुती ताची करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया. निरंतर आमच्या देवाक, आमच्या रायाक जेसू. जेजूक नावड्या कीर्ती ताची गाजोया, महिमा ताची वाकण्या उपकर्ता सुबावड्या, महिमा ताची वाकण्या उपकर्ता सुबावड्या. सुम्या जेजूक नावड्या कीर्ती ताची गाजोया, सुम्या जेजूक नावड्या कीर्ती ताची गाजोया, महिमा ताची वाकण्या उपकर्ता सुबावड्या, महिमा ताची वाकण्या उपकर्ता सुबावड्या. हालेलुया, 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 हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया. निरंतरी व्हडा आवाजान, व्हडा संतोसान, व्हडा आनंदान आमच्या देवा बाबा पुता पवित्र आत्म्या स्तुती करा, नावड्या कीर्ती गासोया. पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया, पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया, वैभवतास परगट्या कृपताची मागुया, वैभवतास परगट्या कृपताची मागुया. पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया, पवित्रात्म्या उल्हास्या सांगता मी वंदिया, वैभवतास परगट्या कृपताची मागुया, वैभवतास परगट्या कृपताची मागुया. हालेलुया, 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 हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया गाऊया, हालेलुया, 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 हालेलुया सर्व हालेलुया, हालेलुया, सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या काळजान, संतोषान, आनंदान, उल्हासान आमच्या सुम्या, आमच्या राया. हालेलुया, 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 हरे गान तुका होगळापणी महिमा. Thank you Lord, thank you Jesus. We praise you, we praise your wonderful name. Hallelujah. Hallelujah. हास्या तोंडान दितलो देवाक सदांच मोगासो जावन आसा. आज भगवंत लॉरेस दियाकोन आनी एक मार्तीर हाची परब आमी आचरण करता आसतना देवाचें उतर मातेव सवांजेला वस्तवर 25, 20 आनी 1 वळो देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. शाबास बऱ्या आनी विश्वासी साकरा, ल्हान संगतींनी तूं विश्वासी जालोय, देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या दनयाच्या संतोशांत तूं वांटेली जा. हीं उतरां भाग्यवंत लॉरेसाक लागू जातात. एक दियाकोण जावन आसलो सुरवेल्या पवित्र सभेंत गूढ प्रभाव घाल्ल्या मार्तीर संतां पैकी एकलो जावन आसा सां लॉरेस. एक चक्रवर्ती ताचें नांव वालेरियन म्हणून 258 इसवेंत क्रिस्तवांक मरणाचें फर्मान ताणें दिलें आनी तांची आस्त बदीक स्वाधीन करूंक ताणें हुकूम दिली. आनी त्या प्रकार पापा सिक्स्टस दुसरो म्हणून पापसाहेब आनी ताच्या 7 जाणां दियोकना पैकी 4 मरणाक बली करच्याक कैद केले. आनी तेन्ना आपणाक मरोंक ना म्हूण लॉरेस दूख पावता. ताकाय मरोंक मार्तीर मरोंक आशा आसली. पूण पापा सिक्स्टस दुसरो ताका म्हणटा, रडनाका म्हज्या पुता, आनी 3 दिसांनी तूंय म्हजो पाटलाव करतलोय. 3 दिसांनी तुकाय मार्तीर मारतले म्हणून. आनी तशेंच जालें. पवित्र सभेच्या आस्ती बदकाची आनी दुडवाची खबरदारी तो सांबाळटलो आनी ताका ती जबाबदारी दिल्ली. देखून लॉरेसाकी रायान ताचे मुखार येवंक फर्मान केलें. क्रिस्तांव लागीं जायती आस्त बदीक आसा तें सगळें ताची खबरदारी ह्या लॉरेसाक आसली दियकोनाक तें सगळें रायाक दिजे म्हणून ताणें हुकूम दिली. लॉरेस ओपलो, पूण 3 दिसांची रजा ताणें मागली आनी ह्या 3 दिसांनी ताचे लागीं आसलो सोर दुडू समाजाच्या निर्गतिकांक ताणें वांटलो. हो ऐवज चडोवच्याक थोडीं पवित्र आयदनांय ताणें विकून सोडली म्हणटात. आनी 3ऱ्या दिसा ताणें कुर्डे, मोने, थोंटे, आरिगार, विधव, अनाथ आनी जायते दुबळे हांकां सगळ्यांक राया मुखार हान धैर्यान सांगलें. कितें म्हणालो तो? तो म्हणालो, ही जावन आसा आस पवित्र सभेची म्हणून. दुडू पुरा विकून दुबळ्यांक एकठांय करून राया मुखार तांकां व्हरून ताणें दाखयलें, ही आस्त पवित्र सभेची म्हणून. हें पळोवन रायाक कठीण राग आयलो आनी ताका विणगो कन उजार कायलीर बाजिजे म्हणून ताका हुकूम दिली. आनी तो कायलीर ताका बाजून आसतना ताचें मुखामळ परजळटलें खंय, कुशाल मनाचो संतोशान तो आसलो. आनी म्हणटात एक कूस बसतना ताणें म्हळें, एक कूस म्हजी बरी बजल्या, आतां म्हाका परतया आनी खाया म्हणालो. मोगाळ भावा आनी भयणी, एक विशेश रितीचें मार्तीर पळोवन दियाकोन लॉरेस आज आमकां एक साक्ष जावन आसा. रोम शहरा खातीर ताणें मागोवन मागणें करून आपलो जीव आपलें मार्तीर पळोवन रक्त साक्षितो जावन ताणें मागलें म्हणटात. आज आमी मागी जाय. आज आमकां मोग आसा आमच्या पवित्र सभेचो. सभार पडी आमी आमच्या जिवितांत पवित्र सभेची टिका करची आसा. पवित्र सभा अशी आनी तशी, ह्या जाग तशें अशें कितले पडी आमी म्हणटा. सुमार पडी आमच्या मतींत असलींच चिन्नां येतात. पूण आमी सैती जाणां हांव आज पतयेता सभार जाणां पवित्र सभेचो मोग करतलीं आसात. पवित्र सभे खातीर मागचीं. पवित्र सभेंत बरे याजाक आनी सभार जाण आसात, मिशनरी आसात, लायिकां आसात. याजाकांचो पवित्र सभेचो मोग करतात. भगवंत लॉरेस आमकां तसली एक देख दिता, कशें आमी मागी जाय, कशें आमी पवित्र सभे खातीर वावरी जाय. आमकां व्हड व्हड संगती करूंक जायना, पूण ल्हान ल्हान संगती आमी करयेत. आज पवित्र सभा कश्ट जाता. आज पवित्र सभेचेर दगदणी आसा. आमच्या भारतांत आज मणिपुरांत आसा, विविध राष्ट्रांनी, विविध गांवांनी पवित्र सभा तेच दुबळ्यांची आज ती रस्त्यार आसात. पूण रस्त्यार आसून देमी घाल मागतात. बावड सोडूं ना. बावडताचेर जायते अडखळ येता जावंक पुरो, पूण ह्या अडखळींचेर जैत वरीचे तर असल्यांचो त्याग सॅक्रिफीस आज तुमचो आनी म्हजो हर एकल्यांचो ल्हान संगतीन आमी विश्वासी जाले हांव जाल्यार देव आमचो त्याग सॅक्रिफीस सक्कड खान घेता आनी हे खान घेवन ते पुरा बेसांवांचें जावन बदलयता. जशें लॉरेस मार्तीर कायलीर ताका बजलें तरी आज तो पळया, आज लॉरेसाचो प्रभाव संवसारभर आसा, आमच्या गांवांत आसा. कितलोसो लोक ताका मान करूंक आनी ताच्या मुखार देवाक लागीं सरता. तर आमकांय देव आमी विश्वासी जाता आसतना ल्हान सांगतली पवित्र सभेचो आमी मोग करतना हेरां खातीर मागतना त्याग सक्रिफीस आमी करता आसतना हें सगळें तो घेतलो. तर आमी दिंबी घालया मोगाळ बाबा आनी भयणी आमकां समय करपा दिता लोरेसा बरी आमी आमचें जिवीत जरोवंक ल्हान संगतनी विश्वासी जावंक आज आमचे कश्ट तत्वार सगळे आमी भेटोवया. आज कितें आमकां अडखळ हाडटा समयाक लागीं सरून तेय आमी भेटोवया. आज पवित्र सभेतान पयस केल्ल्या मनशांक व्यक्तींक आमच्या कुटुंबांत आसा जावं बरोबर पयस केल्या आमी मागया समेस्तां खातीर समयाक आमी आपोवया. समयाची कृपा आमी जोडया. समया विनय ताच्या कृपे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. तर समयाची कृपा जोडया आनी गावया आमी गीत L12 page 164 तुजे शिवाय समया जिणेन संतोष ना उजवाड ना आमच्या जिवितांत ये समया तुजे शिवाय. तुझे शिवाय जिणेन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेन उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणेन उजवाड ना सोमिया जीवित है रिते तुझे शिवाय तुझे शिवाय जिणेन संतोष ना सोमिया उल्हास ना तुझे शिवाय जिणेन उल्हास ना सोमिया उजवाड ना तुझे शिवाय जिणेन उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय. वय समयाक सगळें आमी भेटोवया. समया शिवाय कितेंच आमी करूंक जायना. ताच्या कृपे विनय कितेंच आमच्यान करूंक जायना. कितेंय आमचें उणेपण अस्कत कांय पातकां आसात बंदड आसा बंदपस आसात खंत बेसराय आसा कश्ट तत्वार आसा सगळें ताका दिवया. समयाक आपोवया. समयाक समर्पण करया. तो कृपा दितलो सोडवण दितलो संतोष दितलो बेसांव दितलो. पातकांच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तावन पयसर जियेतना जिवितांत वाट सुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवूं तुझे शिवाय जिणेन संतोष ना सोमिया उल्हास ना तुझे शिवाय जिणेन उल्हास ना सोमिया उजवाड ना तुझे शिवाय जिणेन उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय. वय सोमी म्हणटा आयला जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतून श्यामापान तशें भाग्यवान लोरेसा मुखान ताच्या मार्तीरपणा मुखान सक्रिविसा मुखान तरेन तो सक्रिवीस मानून घेवन आज ताका पवित्र सभेन व्हडतो मार्तीर ताका कर ताच्या मुखान जायतें बरेंपण करचो सोमी आज आमचें मुखान तरी करता. आमकां समर्पण करया. कोणा खातीर आमी मागोवंक जाय उडास करया. आमच्या कुटुंबा खातीर मोगाच्या भावा भयणी खातीर भुरग्यां खातीर युवसना खातीर काजारी जोड्यां खातीर आज कश्टांच्या वाटेर आशिल्लीं जायतीं जाणां घर बिडार नासतना निर्गतीक जाल्लीं अनाथां वेदवीं दुबळीं आज मणिपुरांत वाटेर आसा स्वार जाणां मायत्या म्हयन्यांत हांव आज झुजाक आनी बली जाल्लीं आज आस्पत्र्यांनी घरांनी वळवळचीं हरी एकल्या सुम्याक समर्पण करून आमी मागया. आमचो भावार्थ आमचो बरोवचो मोग आमचो त्याग सक्रिवीस तुमी स्विकार करूं आनी ताका आशिर्वादीत करूं सुटका दिवं सगळ्या पवित्र सभे खातीर ह्या साकां खातीर हरी एकल्यान सोडा आसकान सुम्याक तुमकां समर्पण करून भेटोवन आमी मागया. उत्तर तुझे हांव आयकतना जिणेंतलो काळो पयसरतना मोग तुजो उतरां तुज्या सागतना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुजे शिवाय तुजे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया उल्हास ना तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया उसवाड ना तुझे शिवाय जिणेंत उसवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है जीवित है रीते तुझे शिवाय स्तुती कर मागे हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या जिवितांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या गरजांनी तूं आमकां भाव आज आशिर्वादीत कर भगवान दी एकना लॉरेसाक तुवें दिल्ल्या कृपे बरी आमकां तेच करपाक. I pray, Lord, in your mighty name, bless us, heal us, deliver us. जेसू तुझ्या नांवान हांव हर एक आमच्या पिडेश्र हांव आमच्या कंदी बेसर येता आमच्या रायल्या हर एक अनवरांत हांव सुमी आमकां निवार म्हणून सुटका दी म्हणून. I bind every spirit of sickness, evil, all spirit of depression, all anxieties and worries, tensions, be set right in your name, mighty name, Lord. तुझ्या पवित्र नावान बळवंत नावान आमकां आशिर्वादीत कर. त्या तुज्या अमोली रक्तान आमकां दोन निथळ कर. ताज्या साक्रिफिसा मुखार आमकां जोड दिली सोडवणची करपा आमच्या थंय आमच्या घरांनी गरजांनी हरी एकला थंय कोण तुका उलो मारता दास तुमी आवडटा तांचे थंय वळो आमच्या देशांत वळो मणिपुरांत सगळ्या जाग्यांनी वळो कश्टां संकश्टां अडचणीन सांपडलेल्या थंय वळो सगळ्या संवसारान आमच्या पवित्र सभेंत वळो सुम्या. Bless us, heal and deliver and sanctify us. Set us free. Hallelujah. मागीर आमी आज विविध सवां खातीर जल्मदिवस आचरण करची. 70th birthday Lawrence Rodrigues Mailottu Mulki, Andrea Sequeira Kankanady, तशेंच लॉरेन्स रोड्रिगस मुल्की हांचे सगळे काजाराची एनिवर्सरी हेर एनिवर्सरी आचरण करतल्यांक आमी शुभाशय पडयता. देवाची विसनार आशिर्वादां मागता. आमकां अर्गां दिवंक विसारलां हेनरी आनी Florin D'Souza Andheri East Mumbai, Clement Mario D'Souza Israel, Sharmila Sequeira आनी कुटुंब पक्षीकेरे, तशेंच परपेच्युअल साकर तिच्या मनाक हिलींग बरी भलायकी मेळिल्ल्या खातीर फ्लॉसी लसरादो पडील मँगलोर. प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता. सोनिया लोबो तिच्या पुता खातीर मागता उडुपी तावन. आमचे विविध गरजो त्या समाज सुम्याक समर्पण कर भगवंत लॉरेसा मुखांत्र सैती कृपा आनी बेसवा आमी मागया आनी जोडया. देवादीन जाल्ल्यान उडास आमी काडटा. जोकीम डिसोजा गोरेगांव, युजीन रेगो, बेनेडिक्टा आनी Francis D'Souza Nirmarga, first death anniversary Joseph Felix Menezes Kandivali West, Angeline Leena Sequeira Kankanady, Anita D Almeida Udupi, 7th death anniversary John T Fernandes Santacruz Mumbai, Antony Pinto आनी एक तेसांव एंटनी पिंटो, तशेंच Bastina Luis Mira Road, Mister Caetano Fernandes म्हयन्याच्या उडासाक देवदीन जाल्ल्यान सुमेस उडास कान आमची तेसवां भेटोवन आमी सुम्याचें बेसांव ह्या घडये जोन घेवया. मोगाचेनो दैवी ग्लोरी तिरुमंदिरांत प्रसार जावचें आराधन मिसाचें बलिदान पळोवन आनी तूं भाग घेवन सबार जाणां आमकां देव उपकार करून आसा. सबार जाणां तांच्यो साक्षी दिवन आसा. आतां आमी बरें जाल्ल्याची साक्षी ह्या घडये विक्षण करया. म्हजें नांव लिंडा, हांव किरेम फिरगजेचें. हें घडीत घडलें 3 म्हयन्या आदीं. म्हजी हांव एका शिक्षण संस्थेन काम करता. अशें एक दीस कॉलेजीक वेताना म्हज्या बॅगांत भांगराची चेन व्हरून गेल्ली, पूण ती खंय मीस जाली म्हूण म्हाका कळूंक वचना. सोदलें कितलें सोदलें आनी म्हाका मेळोंक ना. पूण हांवें मागीर मिसा वेळार इगर्जेन मागलें, तेस्ता वेळार मागलें, पूण कितें जाप मेळोना. पूण हांवें देवाचेर सोण सोडलें आनी हांव समाधानान हांसली. पूण 3 म्हयन्या उपरांत सडनली एक फावटी मिसा वेळार हांव खुर्साक अशें पळयतना खुर्सांत हांव रक्तवर्णाची किरणां आयली, हांवें पळयली. म्हाका कितें म्हूण कळोंक ना, पूण मिसाकेर जायचें जाल्यार विगारान एक एनावन्समेंट केलें, कोणाची चेन भायर पडल्या जाल्यार म्हाका येवन मेळा म्हणून. आनी उपरांत पूण हांवें चिंतलें 3 म्हयने जाले आतां मेळची ना, म्हजी आसची ना कोणा म्हूण. तरी पूण जाल्यार हांवें विसारलें. पूण वचून पळयतना ती चेन म्हजीच आसली. ह्या पासून हांव देवाक अर्गां दिता कित्याक 3 म्हयन्या उपरांत ती चेन म्हाका मेळिल्ली. आनी सबार जाणां ती मेळिल्ली, मेळिल्लो जागो म्हज्या वाड्यांतच, म्हज्या वाड्या घरान तो म्हाका ती विगाराक पाटी हाडून दिल्ली. पूण त्या वाटेन सबार जाणां चलोवन गेल्यान, कोणाच्या दिश्टीक ती पडोंक ना. हांवें त्या वाटेन चलोवन गेल्या, कोणाकय मेळोंक ना. पूण 3 म्हयन्या उपरांत ती देवान दाखोवन दिली. ह्या पासून हांव देवाक हांव अर्गां दितां. प्रवेश गीत दैवज्ञान बुकांतावन गीत नंबर ए 16 525, पेज नंबर 25. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता. सोम्या तुझ्या मंदिरांत आत्मो म्हजो हांव भेटयता. हे सोम्या तुझ्या मंदिरांत आत्मो म्हजो हांव भेटयता. भेटयता हांव भेटयता, भेटयता हांव भेटयता. हे सोम्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भाग्यवान लॉरेस एक प्रधान सेवाक दियाकोन आनी रक्त साक्षी हाची परब आचरण करता. तो एक मार्तीर सुरविल्या पवित्र सभेंत एक गूंड प्रभाव घाल्लो, पवित्र सभे खातीर रोमाच्या पवित्र सभे खातीर मागलो आनी ताचो साक्रिफीस सुम्याक मांडवलो. तीच कृपा आज भाग्यवंत लॉरेसा मुखांत आमकांय आमच्या जिविता खातीर आमी मागया. तो संदेश आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा, आयकूंक मेळटा. दोनूय वाचपांनी आमी देवा खातीर, ताच्या रासा खातीर, महिमे खातीर जियेसय हास्या तोंडान दितले देवाक मोगाचे. देखून आमकांय आमी संपूर्ण तरान देवा खातीर, ताच्या राजा खातीर वावरूंक कृपा आज ह्या बलिदानान आमी मागता आसतना एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानान फावो ते परी मागच्याक वांटो घेवच्याक आमकांच आमचीं पातकां, आमचें उणेपण अस्कतकाय आमी वळखोवया आनी सुमया लागचें, एकामेका लागचें बक्षाणें आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो सगळ्या सारून सांगता, मनान चिंतून तनान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसोल भगिनी सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा कुसगी आनी शांती ताच्या इस्ता संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सगींच्या राया, सर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या तोर वैभावा पासून आमी तुका वाकंता. तुमी जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटून भगवान लोरेंस दुर्बळांच्या सेवेन विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरण सोसून महिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. सां पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयण्यानो, इतलें मतींत दवरा, जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुवता, जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुवता. हर एकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिवं, रडोन म्हणले बरी न्ही, सुरसुरे कर न्ही न्ही, कित्याक आस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. तुमचे थंय सगळीं देणी उदांड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा, उदार आतान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें, ताचें दान धर्म सासणाक बाळता. ओमतेल्यांक बी आनी खावप्यांक उंडो मेळोसो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय चडयतलो आनी तुमच्या दन धर्माचो पळो वाडयतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. दया दाखोवन उसणें दिता तो मनीस भागी. दया दाखोवन उसणें दिता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराक भियोवन चलता तो ताच्या आज्ञाक लागून उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत देशांत बळवंत जातली. नितिवंतांची पिळगी सुभामपणी बाळतेली. श्लोक. दया दाखोवन उसणें दिता तो मनीस भागी. दया दाखोवन उसणें दिता आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता तो मनीस भागी. नितिवंत मनीस केदींच आलसो ना. ताचो उगडास सदांकाल उरता. श्लोक. दया दाखोवन उसणें दिता तो मनीस भागी. वायट खबर येताना ताका बेभिरांत दिसना. कित्याक तीर काळजान सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. ताचें काळीज ताणें द्रढ केलां. तो कित्याकच भियेना. आखरेक ताच्या दुस्मानाक मेळटली ती शिक्षा आपल्या दोळ्यांनी तो देखतलो. श्लोक. दया दाखोवन उसणें दिता तो मनीस भागी. उदार आतान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता. देखून ताचें बरेंपण सदांकाळ बाळता. ताचें मान महिमा वाडत वेता. श्लोक. दया दाखोवन उसणें दिता तो मनीस भागी. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगतां, गोवांचो कण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता. तो मोरात जाल्यार येतेश्ट फळ दिता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा. कोणीय म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जाय हांव आसा थंय म्हजो सेवकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्यांक म्हजो बाप मान करतलो. देवाचें उतर हें. वाकळी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुख्य मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज भगवान लोरेस दियाकोन रक्त साक्षी ताका मान करतना आमकां मेळचो संदेश आयच्या वंजलांत जेजू म्हणटा, म्हजो सेवाक जावंक आशेता ताणें म्हजो पाटलाव करी जय. जंय हांव आसा थंय तो आसतलो आनी ताका बाप मान करता म्हणून लोरेसान तशें केलें. चुमयाचो पाटलाव देखून ताची जबाबदारी बरी करून केली आनी उपरांत ताका मार्तीरपणाचें भाग फावो जालें पूण तो भियोना. संतोशान सगळ्या मनान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्ले बरी आस्या तोंडान आपलें बलिदान ताणें बडयलें. देखून ताका आज मान फावो जाला. चोमयाचो पाटलाव ताणें केला. आनी आयच्या वांजेलांत एक उतर आसलें, जशें जो गोवाचो कण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत तो एकोडोच उरता, मेल्यार यथेश्ट फळ दिता. हा संवसार बरो लोरेसाक मान करता आनी सोम्यान ताका आज उंच उबारला. तशें मार्तीरपण स्विकार केला. आज आमकां भगवान लोरेसा बरी मार्तीर मरोंक जावचें ना. तसलें भाग आसा गी आमकां गोत्तू ना. पूण पयल्या वाचपांत आमी आयकल्ले बरी आमी देवाक दिता आसतना वा कितेंय करतना रडोवन म्हणले बरी, सुरसुरोवन म्हणले बरी न्हय, बगर आसत्या तोंडान आमी दिवयेत. समरो आमची एक सेवा, आमचें मागणें, आमचें दिसपडतें काम. हांवें म्हणचें आमकां ब्लड मार्टिडम, रक्ताचें मार्तीरपण मेळचें ना, पूण ड्राय मार्टिडम साध्य आसा. आमी दिसपडतें रगत वरयनासतना मरुयेत ल्हान संगतींनी. थोडे वडी आमी कितेंय करतना आनी एकल्यान आमकां मान दिजे, होगळीक दिजे म्हूण आशेवचें आसा. हांवें बरें केलां म्हूण सांगिजे, ती आशा मनशा सैंबार हर एकल्यांक आसता. पूण आमी जर तर ह्या संगतीक आमच्या सुस्वार्थाक, मानाक, हुद्द्याक वा संवसारी रितीन ग्रेस्त जावच्याक मेल्या तर तो गोवांचो कन मातयेन पडोवन मोडचे बरी आमी करूंक शकतले. हांव कितेंय आमी करता आसतना जर तर आमी मोगान केलें, तें आमी देवाकच केलां, ताच्या राजा खातीर केलां आनी सुम्याचो पाटलाव करतली आमी, आमकां सोमी मान दिता, बाप मान दितलो म्हूण आमी करता तर तर आमी लोरेसा बरीच मार्तीर मेल्ले बरी जाता. ल्हान संगतींनी आमी मोरोंक जाता आनी अशें आमी मोरोन देवाच्या राजा खातीर, महिमे खातीर जियोंक जाता. तो संदेश आयच्या दिसा वाचपानी सुमी आमकां दिता. ती कृपायास आमी भगवान लोरेसा मुखांत्र ह्या बलिदानांत मागया. आमेन. गीत नंबर डी 5, 540, पेज नंबर 40. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो कृत्वो बापा, स्वीकार तूं करये बापा, उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणी सर्गीता, घे बापा काणिको, घे बापा काणिको. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयस सभेस्पोर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवान लोरेस जमनींत ओंपलेल्या गोवाच्या कनया बरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षेच्या मरणा वरवीं महिमेवंत जालो आनी पवी सभेक सुबम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराच्या सडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराथंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, हय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान लोरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रतिमे निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदीनी पवित्र कर मागता हांव साव ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकंचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सौंदो आनी सर्वांची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुणरगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूळत कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावोक आमी समस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आवकार मरिये देवाचे माये सांगती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावोक. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भगवंत लॉरेसा बरी आमचें जिवीत आमी सुमया खातीर ताच्या राजा खातीर कुर्सुंच्याक ताची कृपा आनी आदार मागोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता. म्हणया, आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पळोवं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचें सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें न्हय प्रवशान तिरकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतान दुस्मान हाडटा त्या पासांतली आमकां निवार. खंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सोर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. जावं तुमचेर जडती आनी कासर जावं पूण तुज्या काकुळटीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद दिवं. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त भगवान लॉरेसा बरी आमकांय आमच्या जिवितान मिसवान कृपा दिता तो देवाची शेळी संवसाराचें बाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें दिवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो मोग करूं एकामेकाचो सुमया तुवें केलो तसो सेवक जावच्या पेल्याचो सुमया आधार दी कुरपेसो. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतिल्ल्या प्रितीमोगाच्या जेवणा वरवीं भगवान लॉरेसाच्या काळजां परी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपद्रांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भक्तल्यांचे हक्क राखोवंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां बसत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे तुजी दिश्टा देवा कारण महिमा दिवून तूं.